नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गोंय भेटे वेळार आयज मुरगांव बंदरांतल्या म्हत्वाच्या प्रकल्पांचें उक्तावण करून ते देशाक समर्पीत केले. पणजी महापालिका, गोंय पुलीस आनी स्कॅन गोवा हांचे जोड पालवान आयज पणजेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर सेफ्टी फर्स्ट ह्या उपक्रमाचें उक्तावण येरादारी मंत्री मोविन गुदिन्हो हांचे हस्तुकीं जालें. जे आदिवासी गोंयांत 100 वर्सां परस चड तेंप जमीन कसतात तांकां मालकी हक्क मेळपाक जाय हे विशींच्या कायद्यांत तजवीज करपाक जाय अशें राष्ट्रीय अनुसूचीत जमाती आयोगाचे अध्यक्ष अंतर सिंग आर्या हांणी म्हळां. आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांचे पुण्यतिथी निमतान आयज काँग्रेस पक्षान तांकां श्रद्धांजली ओंपली. टॅक्सी तशेंच भाड्याच्या मोटरसायकलींक ॲप एग्रिगेटरा सकयल हाडपा खातीर सरकारान गोंय येरादारी एग्रिगेटर मार्गदर्शक तत्वांचो प्रस्तावीत मसुदो अधिसुचीत केला. आतां पुराय खबरो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गोंय भेटे वेळार आयज मुरगांव बंदरांतल्या म्हत्वाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण करून ते देशाक समर्पीत केले. मुरगांव बंदर भारताच्या दर्यावयल्या बळग्याचें प्रतीक आसा अशें तांणी म्हळां. मुरगांव बंदराची गोंयचे अर्थवेवस्थेंत म्हत्वाची भुमिका आसा आनी भारताच्या वेपार आनी उद्देगीक उदरगतींत मोलादीक योगदान दीत आसा अशें तांणी सांगलें. अमृतकाल विजन 2047 खाला संवसारीक पावंड्यावयलीं बंदरां बांदपाचो सरकाराचो हेत आसा, जाका लागून भारताची निळी अर्थवेवस्था घटमूट आनी तिगाऊ उदरगत सुनिश्चित जातली अशें तांणी मुखार म्हळां. विकसीत जावपी भूराजनितीक आव्हानां मदीं दर्या नेमांचेर आदारिल्ली पद्दत चालीक लावपाचे म्हत्वाचेर भर दितना उपराष्ट्रपतींनी म्हळां, The Indian Coast Guard is both a force of steel and strategy and also conscience. Our oceans are lungs of Mother Earth. You balance Earth's marine ecology by enforcing laws against illegal fishing, curbing pollution, and keeping away maritime degradation by patrolling against oil spills and toxic discharges. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी भारतीय तटरक्षक दळाच्या समर्पण, धैर्य आनी सेवेची आपल्या उलोवपांतल्यान तोखणाय केली. इतले मजगतीं दोना राजभवनांत शस्त्रक्रियेचे जनक सुश्रुत आनी आयुर्वेदाचे जनक आचार्य चरक हांच्या पुतळ्याचें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांचे हस्तुकीं फाल्यां उक्तावण जातलें. ही कार्यावळ सकाळीं 9:30 वरांचेर जातली अशी माहिती राज्यपालाचे सचीव संजीव गांवस देसाय हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. Tomorrow we are going to inaugurate the statues of Charaka and Shesh Shushruta in the gracious hands of Honorable Vice President of India Sri Jagdeep Dhankardji and in the distinguished presence of Honorable Governor of Goa and Chief Minister of Goa at Rajbhavan at 9:30 a.m. on 22nd May 2025. Statues are in our Rajbhavan lawns already and that will be inaugurated by Honorable Vice President. ह्या वेळार गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय तशेंच गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळी मजगतीं 1008 झाडां आशिल्ल्या वामन वृक्ष उद्यानाचें लेगीत उक्तावण जातलें अशी माहिती संजीव गांवस देसाय हांणी दिल्या. पणजी महापालिका, गोंय पुलीस आनी स्कॅन गोंय हांचे जोड पालवान पणजेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर सेफ्टी फर्स्ट ह्या उपक्रमाचें येरादारी मंत्री मोविन गुदिन्हो हांचे हस्तुकीं आयज उक्तावण जालें. गोंयांतल्या बायलां आनी भुरग्यांक सशक्त करप तशेंच तांचेर अन्याय जालो जाल्यार सरकारी पावंड्याचेर खंय मजत मेळटली हाची जागृताय ह्या उपक्रमा वरवीं जातली. बायलांक वा भुरग्यांच्या गुन्यांवांत घुस्पल्ल्या गुन्यांवकाराक 7 वर्सां बंदखण वा मरसर ख्यास्त जावं येता. असो प्रसंग आयल्यार 112 वा 109 ह्या हेल्पलायनीचेर संपर्क करचो अशें आवाहन ह्या वेळार मंत्री मोविन गुदिन्हो हांणी गोंयकारांक केलां. जे आदिवासी गोंयांत 100 वर्सां परस चड तेंप जमीन कसतात तांकां मालकी हक्क मेळपाक जाय हे विशींची कायद्यांत तजवीज करपाक जाय अशें राष्ट्रीय अनुसूचीत जमाती आयोगाचो अध्यक्ष हे नात्यान गोंय सरकाराक हांव ही शिफारस करतलों अशें आयोगाचे अध्यक्ष अंतर सिंग आर्या हांणी सांगलें. राष्ट्रीय अनुसूचीत जमाती आयोगाचे अध्यक्ष अंतर सिंग आर्या हे मंगळारा गोंयांत पावले. आयज बुधवारा तांणी गोंय सरकाराच्या अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेतल्यो. हाचे उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना तांणी ही माहिती दिली. शेती करपी आदिवासींक अजून मेरेन जमनीचे मालकी हक्क मेळूंक ना ही गंभीर गजाल आसा अशें तांणी पत्रकार परिशदेंत म्हळें.
इतले मजगतीं भाजपा एसटी मोर्चाच्या शिष्टमंडळान आयज पणजेंत अनुसूचित जमाती आयोगाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष अंतराज सिंग आर्या हांची भेट घेतली आनी गोंयांतल्या एसटींक गोंयांत राजकीय आरक्षण दिवपाच्या वावराक गती दिवची अशी मागणी केली. भाजपा एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकार, उपाध्यक्ष अँथनी बार्बोजा आनी सरचिटणीस मोहन गांवकार हांच्या शिष्टमंडळान आयज पणजे आर्या हांची भेट घेतली. आर्या हे सध्या गोंयांत आयिल्ले आसात. तांचे कडेन एसटीच्या हेर मागण्यांचें निवेदन दिलां अशी माहिती गांवकार हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांची आयज पुण्यतिथी. हे फाटभुंयेर आयज काँग्रेस पक्षान काँग्रेस हावसांत तांकां श्रद्धांजली ओंपली. राजीव गांधी आनी भारत एक शांतीकायेन आनी एकचारान रावपी देश ही भारताची वळख हेर देशां मुखार तांच्या कार्यकाळांत दवरली अशें मत काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी व्यक्त केलें. जाल्यार आतंकवादाक जण एकल्यान एकठांय रावन तोंड दिवप ही आयच्या काळाची गरज जावन आसा अशें दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस हांणी राजीव गांधीक आर्गां ओंपल्या उपरांत प्रगटायलें. आर्गां दितना विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव तशेंच काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांचीय हे वेळार उलोवपां जालीं. टॅक्सी तशेंच भाड्याच्या मोटरसायकलीक ॲप एग्रिगेटरा सकयल हाडपा खातीर सरकारान गोंय येरादारी एग्रिगेटर मार्गदर्शक तत्वांचो प्रस्तावीत मसुदो अधिसुचीत केला. भाड्याच्या टॅक्सी सयत भाड्याच्यो मोटरसायकली लेगीत ॲपा सकयल हाडपाची तजवीज आसा. येरादारी खात्याचे संचालक प्रविमल अभिषेक हांणी पत्रकार परिशदेंत ही माहिती दिली. हो प्रस्तावीत मसुदो हरकती तशेंच सुचोवणे खातीर 30 दीस उक्तो आसतलो. सुचोवणे आनी हरकतींचो विचार केले उपरांत मार्गदर्शकी तत्वां निश्चित जातलीं. ॲप एग्रिगेटराक परवानो घेवपा खातीर 5 लाख रुपया शुल्क आसतलें. कितले एग्रिगेटर परवानो घेवंक शकतात. तशेंच टॅक्सी वा मोटरसायकल पायलट आपणाक जाय ते ॲप सेवेंत दाखल जावंक शकता. ॲप सेवेंत दाखल जावपाक इत्सूक आशिल्ल्यांचेर कोणाचेरूच सक्ती आसची ना अशें मार्गदर्शक तत्वां मदीं स्पश्ट केलां. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराक थारावीक रक्कम एग्रिगेटराक दिवचीच पडटली. दर एकल्याक बरी टॅक्सी सेवा दिवप हो वाहतूक एग्रिगेटर मार्गदर्शक तत्वां लागू करपा फाटलो हेत आसा अशें येरादारी संचालक प्रविमल अभिषेक हांणी सांगलां. मडगांव सावन कुडचडें वचपी वाहनां खातीर मुखेल रस्तो आशिल्ल्या रावणफोंड मडगांवच्या रेल्वे उड्डाण पुला लागसारची रस्त्याच्या कडेची माती काल पावसाक लागून कोसूंक लागिल्ल्यान सुरक्षेचो उपाय म्हूण हो रस्तो येरादारीक बंद केला. ह्या रस्त्याच्या दुरुस्तीचें काम हातांत घेतलां आनी फाल्यां मेरेन तें पुराय जातलें अशी माहिती दक्षिण गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोठवाळे हाणें दिली. म्हालगडे शिक्षण प्रसारक आनी कुंकळ्ळेच्या इन्फंट जिजस हायस्कुलाचे संस्थापक आनी शिक्षक सुब्राय प्रभुदेसाय हांकां आयज कुंकळ्ळीत दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 92 वर्सांची आशिल्ली. फाल्यां 22 मे दिसा रिवणां तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार जातले. पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय आनी अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश राम प्रभुदेसाय हांचे ते बापूय जावन आसात. ह्या दोगां पुतांखेरीज तांची घरकान्न ललिता आनी व्हडलो पूत आनंद, सुनो आनी नात्रां असो तांचे फाटल्यान परिवार आसा. प्रभुदेसाय हांणी स्वता इन्फंट जिजस हायस्कुलाची थापणूक केल्ली. ते उपरांत तांणी जायतीं वर्सां त्याच शाळेंत शिक्षक आनी मुख्याध्यापक म्हणून काम केलें. ते एक समर्पीत शिक्षक आशिल्ले. शिक्षण मळावयल्या तांच्या कामाचो गौरव करपा खातीर गोंय सरकारान तांचो आदर्श शिक्षक पुरस्कार दिवन भोवमान केल्लो. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गोंय भेटे वेळार आयज मुरगांव बंदरांतल्या म्हत्वाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण करून ते देशाक समर्पीत केले. पणजी महापालिका, गोंय पुलीस आनी स्कॅन गोवा हांचे जोड पालवान आयज पणजेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर सेफ्टी फर्स्ट ह्या उपक्रमाचें उक्तावण येरादारी मंत्री मोहीन गुदिनो हांचे हस्तुकीं जालें. जे आदिवासी गोंयांत 100 वर्सां परस चड तेंप जमीन कसतात तांकां मालकी हक्क मेळपाक जाय हे विशींच्या कायद्यांत तजवीज करपाक जाय अशें राष्ट्रीय अनुसूचित जमाती आयोगाचे अध्यक्ष अंतर सिंग आर्या हांणी म्हळां.
आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांचे पुण्यतिथी निमतान आयज काँग्रेस पक्षान तांकां श्रद्धांजली ओंपली. टॅक्सी तशेंच भाड्याच्या मोटरसायकलींक ॲप एग्रिगेटरा सकयल हाडपा खातीर सरकारान गोंय येरादारी एग्रिगेटर मार्गदर्शक तत्वांचो प्रस्तावीत मसुदो अधिसुचीत केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.